नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगुकराचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळया आयच्यो मुखेल खबरो. शेळीपोळेच्या चेक नाक्यार गोंधळात घालपी ई चलन सिस्टम. व्हेकल डॉक्युमेंट अपडेट असलेल्यांक 10,500ची फायन भरपाचे मेसेज. काणकोणकारांचो टोल ऑपरेटराचेर प्रश्नांचो शिवर. जापून आशिल्ल्यान टोल वडयलो बंद. प्रायम टीव्हीन दाखयली वाळपयच्या उदका टाकयांची अवतिकाय. घेतलेल्या सरकारी ऑफिसरांक येयली जाग. टाकयो जाल्यो चकाचक. वाळपय 10 नंबर पालिका वॉर्डात पोरू केल्लें स्टेअर केस ब्युटिफिकेशन. कोणा तरी समाज विदवट्ट्यान टायल्सांचेर भोंवडायली गाडी. ब्युटिफिकेशनाचो सत्यानाश. पालिका वगी कशी? पळयात प्रायमाचो नवो रिपोर्ट. आता खबरो विस्तारान. शेळीपोळेच्या चेक नाक्यार आयज अचकीत एक खाजगी कॉन्ट्रॅक्टान ई चलन सिस्टम सुरू केली. अजाप म्हटल्यार जेंचे व्हेकल डॉक्युमेंट अप टू डेट आसात तांकां 10,500ची फायन भरपाचो मेसेज पावल्यान एकूच खवदळ जालो. काणकोणकारांनी धांव घेत हो टोल बंद उडयलो. त्या उपरांत लोकांनी सुटकेचो श्वास घेतलो. पळयात पुराय बातमी. GAL हे कंपनीन कंत्राट घेवन शेळीपोळे चेक नाक्यार थंयच्यान यो वच करपी वाहनांक ई चलन दिवपाक सुरवात केली. ते भायर ते गाडयो आडयताले. ज्यांच्यांनी व्हेकल डॉक्युमेंट्स अपडेट दवरल्यात, इन्शुरन्स पॉल्युशन डॉक्युमेंट क्लियर केल्यात, तांकां मोबायलाचेर 10,500ची फायन भरपाचो आदेश दिवपी मेसेज पावले. काणकोणचे एक्टिव्हिस्ट जनार्दन भंडारी आनी थळाव्यांनी वचून लोकांक पिडपी टोल बंद करपाक लायलो. आदी आयकात गरजे भायर त्रास सोंसलेल्या लोकांच्यो रिएक्शन्स. रस्तो वयतालो म्हाका तेमी आडयलो म्हणजे हांव सायडीक हाडपाक गाडी सायडीक घेतली. तर हांवें म्हणलें कोण आसा कितें फायन मारतो कितें करप कोण आसा काय म्हणून. आतां ऑटोमॅटीक येतलें म्हणपा लागली मोबायलाचेर. आनी मागीर कर्नाटका हें आसा कितें आसा पॉल्युशन काडलेलें तें म्हणपाक चलना. सगळी करून मागीर हांव कितें परत आयलो. परत म्हाका कांय चलना तेमी. हांव चड गेलो मागीर. आता तुका चलन येयलें? हय चलन ऑलरेडी आयला म्हाका. कितले हजार? 10,500 आयला. 10,500 10,500. हे मातशे मुखार अशी ड्रायव्हरासाठी येयल्ले आमी. येता आसतना मातशे सांजचे 9 सुमार SMS आयले 10,000 फायन आयला म्हणून. कित्याक ताबडतोब डॉक्युमेंट सगळे चेक केले. सगळे डॉक्युमेंट्स क्लियर आहा म्हाजे. रजिस्ट्रेशन, इन्शुरन्स, पॉल्युशन सगळे क्लियर आहा. सगळे क्लियर आहा. फायन कित्याक मेळिल्ली तुका? कितें मेन्शन केला? पॉल्युशन एक मिनिट. हेजे डॉक्युमेंट्स नॉट फर्निश्ड म्हण एकूण आसा. आनी 10,000 कितकी तरी बरयला. 10,500. 10,500 टोटल. पॉल्युशन. तू कितले फायन येयले? म्हाका येयला 10,500 फायन. 10,500 कित्याक म्हण येयला? पळय रातीन हांव बेश्टो वयतालो काणकोण वयतालो. मागीर हिंगा रावलो. तेमी म्हणपा लागले तुगे नॉट अप्रूव्ड आहा खंय. कळ्ळें न्हू. पॉल्युशन क्लियर ना म्हणपा लागले. आनी मागीर हांवें चॅक केलें. मागीर चॅक केल्यार पॉल्युशन बी सगळें आसा. कळ्ळें. आनी मागीर एक वरान सुमार परतून मॅसेज येयली कित्याक तुगे पॉल्युशन वॅलीड ना. तो ई चलान म्हण येयलें तें. हिंगसान 5 साल म्हाका खबर लगून ना कितें चलता तें. हिंगसान 5 साल म्हाका राव म्हणपा लागलो. लोक म्हणल्यार मुखार हांव रावलो. म्हणपा लागलो तुगे पॉल्युशन दाखय. पॉल्युशन म्हाका मेळ्ळें. पॉल्युशन घरान गेलें. वर्सान हांवें ऑलमोस्ट 4,500 कितें गाडी चल्लो आहा म्हजी. हांवें घेवन येयलो चोयला पॉल्युशन आहा. ह्या टायम म्हाका दुसरी रोखडी मॅसेज येयला सांजे घर पावता म्हणल्यार 10,500 तालांव येयलो. मागीर एक ट्रॅफीक पुलिसा कडेन विचारलें की कांय करूं मेळना आमच्यान. वर्सान एक आर्लेम एनफिल्ड शोरुमा मुखार थिंग ती तालांव भरची पडटा. नागेश आनी हांव हिंगसून कारवार म्हागे सासमाय बरें ना जालें. कारवार एडमीट केल्लें आनी हिंगसून वयता. मागीर पॉलिशा जुना काबार जाता. हेमी 10,500 म्हाका फायन येयला. मागीर हांव काणकोणा वचून विचारलो हिंग न्हू हे मडगांव वचून जाय म्हणून विचारलो. मडगांव वचून विचारलें हे कितें सर म्हणून. हे आमकां खबर ना म्हणून सांगता मडगांवांतली. मागीर हांव विचारलें हे कॅन्सल जावं सायबा कडेन विचारलें हांव वचून. मागीर सांगलें 8 दिसान कॅन्सल जाता. म्हळ्यार हे कॅन्सल जाता म्हणून गॅरंटी ना हेमगेलें. म्हाका 10,500 हांव दिसाडे कामां वयता आनी कांय ना म्हाका कडेन. हांव हॉस्पिटलांत तो पयशे दिवपाक प्रॅक्टिकली तुम्ही या सिस्टमाचेर ते कांयच करपाक शकना. ट्रेस करू शकना.
तुम्ही जस्ट डॉक्युमेंट्स पळयता जस्ट तुमकां प्रायव्हेट फर्माक फायदो जावपा खातीर तितलें कितें बारीक पर्संटेज गव्हर्मेंटाक दितले प्रायव्हेट तो कितें आयला प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनी कितें आयला हांगा एक्झॅक्ट प्रायव्हेट एजन्सी कित्याक पंचायत मेली सरकार मेलो ट्रान्सपोर्ट मेलो हांगा तुमी आमी हांगा आसा RTO आसा पोलीस आसा ट्रॅफिक आसा ते कित्याक दवरला तो एमको जोडपा खातीर आतां आयच्यान बंद कर पयलीं सांगता आयच्यान बंद कर नाका आमकां ही पॉलिसी आनी प्रोजेक्ट हो आज आमी मागीर डेप्युटेटर म्हाका सकाळ फोन केलो तुमकां आज रस्ता रोको करनाका जी ऑथॉरिटी आसा हांकां परवानगी दिला तांकां आपूण आपयत म्हण ह्या देखून आतां पणजेसान रायट ऑफ ट्रान्सपोर्ट वाल्याचे ऑथॉरिटीचे जे ऑफिसर्स GLचे ऑफिसर आमचे कडेन उलयले तांकां आमी प्रत्यक्ष हांगा परिस्थिती कितें आसा आनी आमच्या लोकांक कसो त्रास जाला ही चलनाचो ते सगळे आमी प्रत्यक्ष जे कोणा पळय विक्टीम आसा तेंची आपापली कथ वेवस्था सांगली जे गरिबांतले गरीब लोक आसा पळय जे सगळे 10,000 पगाराक काम करपी तांकां पासून 10,500 चलन धरलें आसा हें कितें सरकार म्हणटा आत्मनिर्भर करपा म्हण आमगे आमदार म्हणटा शेवटच्या घटका पर्यंत आपूण पावता म्हणटा फोंडां घालपाक अंत्योदय दादा तत्वाचेर काम करता म्हणटा हें कळ्ळें काबार करपाचें हांगा पिसोवन खाता मरे आमी RTO आमची गोवा गव्हर्मेंटाचो पोलीस डिपार्टमेंटचे आमी समाधानी आसात RTOचे समाधानी आसात एन्फोर्समेंट टिमीचे समाधानी आसा आमकां हे हॅरेसमेंट करपाचो हो प्रेजेंट आमकां नाका आतां बंद कोणी केलें लोकांनी बंद केल्लें आसा आनी आतां तेणी कमिटमेंट कितें दिला तेमकां आमी सांगलें आमी तेंकां कळटले तेमकां कळ्ळें हांगा एक गरज ना म्हण ह्या चॅकपोस्टाची आनी आतां पळय सांगता पीक सिजन आमगेलो गोवा म्हणटा ट्युरिजम हब आमकां कर्नाटका बॉर्डर ह्या बॉर्डरी वयल्यान आमकां कितें बिजनेस येवपाचें तें ह्या 5 दिसां सारकें कमी जाल्लें आसा काणकोणची हॉटेल्स आनी ह्या बेल्टाची मातशें तूं पळय म्हणल्याची हॉटेल्स बंद पडलीं मागीर कमी जालो बिजनेस कित्याक ह्या नालायका लागून हेंचो फॉल्टी ह्या डिसिजना लागून आज आमच्या बिजनेसमॅनाक त्रास जाल्लो आसा म्हणटकीर हांव हेंकां सांगता परते सरकाराक आनी ह्या ऑथॉरिटीक कोणी हें केलें तें रायट ऑफ ट्रान्सपोर्ट आनी ही आतां GL आनी प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टाक आमी जो पर्यंत जिती आस पर्यंत नाका जाल्यार मस्तीपण करनाकात जेका हांगा टोल चलोवपाचें कंत्राट दिला ते कंपनीचो एक अधिकारी आंदोलना उपरांत हे पावलो तेचेरय काणकोणकारांनी प्रस्नांचो शिंवर केलो तो RTO आनी येरादारी खात्याचेर धुकलपाक लागलो तेची धुकलाधुकली लोकांनी चड वेळ आयकली ना लोकांक गरजे भायर चलना पावल्ल्यान मनस्ताप सोंसचो पडिल्ल्यान लोक आदींच फुर्योज जाल्ले शेवटाक काणकोणकारांनी हो प्रायव्हेट टोल बंद करपाक लायलो साहेब आतां जे हे गेल्या पळय लोकां फायन ती कॅन्सल करतले म्हाका डिसिजन घेवंक जायना ती सगळी हांव पुटअप करता मग लोकांनी ती 10,000 येयली ती भरची पडटली ना ना कॅन्सल करतले काय लोकां कडेन मेसेज वचनी न्ही तो जेन्युन केस आहा तो बाबडो गरीब 10,000 खंयच्यान पडटलो पळय जे फायन जे आमी जनरेट जाता न्हू जे चलान जनरेट जाता दॅट इज इशूड जाला फ्रॉम ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान आसा पुलिसाचे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे घालता साहेब करपी तुमी कॅन्सल जातली आतां फायन जे चलान कॅन्सल करा ते RTO कडेन उलयले ते आनी RTO फ्रॉम 19 डिसेंबर ते लास्ट पर्यंत कितें कॅन्सल जातले ते कॅन्सल जातले ते RTO डिपार्टमेंटान बरें सरकार CMA कुडच्यान सांगता ट्युरिजम प्रमोट करा म्हणून गोंयांक आनी हो पीक टायम आसा ट्युरिजम तुमकां दिसना हॅरेसमेंट करता आसा सरकार जावन ट्युरिस्टांक मागीर येवं नाका अशें गोंयांक अशी हॅरेसमेंट करता दिसना तुमकां भोवतेक सरकारी कामाक मुहूर्त लागता केन्ना वेंचणुकांचो केन्ना मंत्री आमदाराच्या बर्थडेचो केन्ना पक्षाच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांच्या जयंतीचो पूण ज्यो गजाली फुडाऱ्यांकूय दिसनात त्यो मिडियाक दिसतात जे न देखे रवी व देखे कवी ही म्हणत जिती जिवी करता तो मिडियाच वाळपयच्या उदका टाकयेच्या अवतिका दाखयल्या उपरांत वाळपयच्या PWD ऑफिसरांक जाग येयली आनी टाकयो नितळ जाल्यो पळयात दिनेश कर्वेचो फॉलोअप रिपोर्ट बहुतेक 70 तालुक्याक उदका पुरवण करपी वाळपयचे मुखेल उदका टाकयो अलिबाबाची गुहा जावन रावल्ल्यो एक वाळपय ट्रेनिंग स्कुला कडली जाल्यार दुसरी मामलेदार ऑफिसा कडली उदक रकता पूण टाकयांची नितळसाणच जावंक नासली टाकयांचेर तण वाडलेलें देगीक उशीक झाडां झोपांचें रान साठान उरतलें उदक रानांत वचून गुहा पळयल्ल्याचो अणभव ह्यो टाकयो दिताल्यो पूण प्रायम टीव्हीन वास्तव दाखयले उपरांत रायगडाक जाग येवची तशी सरकारी अधिकाऱ्यांक जाग येयली आनी टाकयांकय बऱ्याच तेंपान नितळसाण पळोवपाक मेळ्ळी पळयात आदली आनी आतांची स्थिती वाळपय नगरपालिकेच्या 10 नंबर वॉर्डात पोरू स्टॅरकेस ब्युटिफिकेशनाचें काम केल्लें कोणी तरी समाज विदवट्ट्याक हें पळोवन उजालें तेणें सरळ त्याच्या वयल्यान गाडी भोंवडायली
ज्यांच्यांनी पळयलें ते उलोवपाक तयार नात. पत्रकार आसाच न्हू आवाज काडपाक अशें म्हणत जागृत नागरीक म्हणून जबाबदारी दाखयनासतना मिडियाचेर धुकल्ले. दिनेश करपे दाखयता लोकांच्या पयशांचो कसो धूप केला तो. नमस्कार. आयज आमी वालपय मुन्सिपालिटी एरियेन आहात. वालपय मुन्सिपालिटीन टोटल 10 वॉर्ड येतात. मुन्सिपालिटीक कितलोसोच फंड येता. जी सुडाचो येता, 15 फायनान्स येता, GI फंड येता. तो फंड मुन्सिपालिटी सगळ्या वॉर्डान कामा खातीर ब्युटिफिकेशनाच्या, गार्बेजच्या, व्हेकल बाकीच्या कसल्या कामांक यूज केलो वयता. आयज आमी वार्ड नंबर 3 आहात. वार्ड नंबर 3 गेल्या वर्सा स्टॅरकेजचे ब्युटिफिकेशनाचें काम केल्लेलें. ते ब्युटिफिकेशनाचें काम आयज उरलेलें ना. तेजेर काल कोणे तरी गाडी घालून 4 व्हील ड्रायव्ह गाडी घालून टोटल डॅमेज केले. हेजेर मुन्सिपालिटी कितें करता ती आमकां पळोवपाक जाय. ह्या संदर्भात आमी लोकांक विचारपाचोय प्रयत्न केलो. एकल्यान म्हाका अशें आन्सर दिलें, जेन्ना खंय गाडी वयर चडटाली तेन्ना थंयसर पळोवपाक 20 लोक आसलेले. हांवें ताका एक प्रश्न केलो, तुमची जबाबदारी नासली की 100 कॉल करून सांगपाचें अशें जालां हांगासर, कोणे तरी गाडी 4 व्हील ड्रायव्ह वयर चडयली आनी टोटल टायल्स डॅमेज केले. ही वाट लोकांक येवपा वचपाक आहा, गाडी चडोवपाक ना. ह्या माध्यमाच्यान हांव मुन्सिपालिटीक एकूच सांगूंक शकता, तुमी ब्युटिफिकेशन काम करता, तुमी पळयता आसतले हॉस्पिटला जेवण ब्युटिफिकेशन केल्लेलें, थंयसरूय गाडयो कोण रातच्यो बायक चलयता, तशें थंयसरूय डॅमेज जावपाचे चान्सीस आहा. जेणे करून मुन्सिपालिटीन थंय रेलिंग घालपाचें. ह्या हेज्यान फुडें हेजेर कोण गाडयो चडोवपाचो प्रयत्न करचो ना. आतां पळोवया मुन्सिपालिटी कितें करता ती. रेलिंग घालतात काय घालिनात, हें काम हांगा डॅमेज जाल्लेलें आहा त्या मनशा कडसून करून घेतात काय पुलिशेन कागाळ करतात, हेजेर आमी फुडल्या रिपोर्टान पळोवयात. मडगांवच्या SGPDच्या नुस्त्या बाजारात घाण पातळील्यान लोक बुरशेपणाक गाळी दिवपाक लागल्यात. संबंधीत यंत्रणेन ह्या मार्केटाची नितळसाण करची लोकांनी मागलां. नुस्तें हाडपाक मार्केटान वयतले जाल्यार बुरश्या उदकांतल्यान पावलां मारत वचचें पडटा. निसरून पडपाचो भंय आसाच. ते भायर अशा बुरश्या बाजारात नुस्तें कशें घेवप हो प्रश्न आसाच. नुस्तें व्हरपाक येतात ते गाडयेंतलो कोयर वा पोतयो थंयच वडोवन वयतात. देखून हे मार्केट बुरशेपणाचो बाजार जावन रावला. हाचेर बेगोबेग उपाय काडपाचो उलो जॉर्ज बार्रेटून मारला. क्रिसमस नुस्तें आयिल्लें हिंगा. नुस्तें आयलो जाल्यार चोवपाक गेल्यार पार्किंग येना. सो आमी पार्किंग करपाक थिंग भितर गायली थिंगा. पार्किंग घालपा जाल्यार थिंगा आनी पांय घालपा जायना. इतलो वास मारता आनी ती चोयल आसतलें. इतलो वास मात थिंगा की आमगे आतां कोणूय आमगे गोंयकार जावं कोणूय जावं थिंगा येवपा येतात. सो हांव मागोता आमगे PW मिनिस्टरा कडेन दिगंबर कामती कडेन मातशें तेजें लक्ष दवर आनी मातसो रूट कर म्हणून. कित्याक आतां तूं सकयल पांय दवरलो आनी मोटरान गेलो आख्या मोटरा वास. मोटरसायकल दुखा पडटा. सो हांव म्हणून आमकां कांय इतून भर मार्केट मारतली का एकदम वालोर तांकां. पूण कितें हें फेल आहा केंच. सो हांव मागोता दिगंबर कामती करता PW मिनिस्टर तेणें मातशें लक्ष दीन हायलें करपा. कितें आमकां गोंयकारांक पार्क करपा जाय गाडी इतलें आनी इतली ही गार्बेज सगळी हांवें उडयली हिंगा फॉर्मुलिनाचेर. ना हे कोण माय पाय कोण ना. हितून लोकांनी हें कोताय लोक बाबा गोंय क्लीन करून हें क्लीन हें. हांव मागोता हेंको सगळे गोवोरमेंटा कडेन हें चोय हेजेर लक्ष घालपा म्हूण. बघ फिशरी डिपार्टमेंटान हें कितें काम आनी मेन म्हणटा तें आमकां रोड करपाक मेन म्हणटा तो. हितून हांव मागोता दिगंबरा कडेन की हें तेणें करचें म्हणून. कित्याक तो PW मिनिस्टर आतां सद्याक आनी तो बरो कोतलो म्हण हांव खात्री दिता.
कोकण रेल्वेन तिकीट नाशिल्ल्या आणि बेकायदेशीर प्रवास करप्यांच्या विरोधात फकत नोव्हेंबर 2025 1070 ड्रायव्ह केले. तातूंत बेकायदेशीर प्रवास केल्ल्यान 42,965 जाणांक फायन भरची पडली. हे मोहिमेंतल्यान 2.3 कोटीची दंड वसुली जाला. मजगती नव्या वर्सा निमतान कोकण रेल्वेन वेगवेगळ्या सुवातांनी नवी रेल्वे सुरू केल्यात. जानेवारी ते नोव्हेंबर 2025 या काळात वट्ट 7,500 तिकिटी तपासल्यो. या काळात 3 लाख प्रवाशांक दंड घालून 18 कोटींची येणावळ मेळ्ळी. रेल्वे अधिकाऱ्यांनी अशे तरेच्या ड्रायव्हांचो हेच सांगताना सांगले, प्रवासात शिस्त आणि सुरक्षितता हाडप गरजेचे. The extra loss of passengers during this Christmas and New Year period, Konkan Railway, in coordination with adjoining railways or other zonal railways, is operating many special trains. Some of the trains are running between LTT Trivandrum, LTT Mangalore Junction, then Karmali CSMT, then Bangalore Vasco, Vadodara Kottayam, Trivandrum Nizamuddin, Coimbatore Haridwar, then Yashwantpur to Karwar, then Amritsar Madgaon, Bilaspur Madgaon. These are some of the routes on which we are plying this special train, and these at present these trains are running full because most of the crowd who wants to visit during their Christmas vacation, they are coming by this. They are availing the services of these special trains, and the response is very good on this for these trains. In order to curb unauthorized illegal travelers on its train, Konkan Railway is continuously organizing ticket checking drives on its trains as well as at the station. In November 2025 itself, more than 1,000 drives were conducted, and almost around 43,000 unauthorized illegal travelers were detected. And as a result, we have collected a penalty to the tune of rupees 2.3 crores during the month of November 25. If you see from January to November 25, total 7,500 drives were conducted. More than 3 lakh unauthorized illegal travelers were detected, and a fine to the tune of rupees 18 crores was collected from these illegal travelers. Konkan Railway requests its esteemed passengers to buy proper valid journey ticket or platform ticket if you are entering on the platform. कितले सांगात, परत यो रे म्हाज्या मागल्या. म्हापशा गणेशपुरींतल्यान शिवोली शॉर्टकट वचपाच्या रस्त्याक कुशीक कोयर उडोवपाचे कशेंच बंद करिनात. एक तर ह्या रस्त्याक लायटी नात, तेतून रातच्या वेळार गोरवां आनी सुणी रस्त्याक कुशीची कोयर रस्त्यार पातळटात. घाणीचो त्रास आसाच, अपघातांचोय भंय आसा. संबंधीत यंत्रणेक गंभीर दखल घेवपाची गरज आसा. पळयात रेणुका ताळगोवालाचो रिपोर्ट. सध्या आम्ही गणेशपुरी शिवोली ह्या रोडाचेर आसा. तुमी पळयता आसतले म्हाज्या फाटल्या वाटेन कचऱ्याची ढीग कशी पडला ती. मेन म्हटल्यार हांगासर जी कचरो हांगासर जो शिवोले लोक वयता तो कचरो हाडून हांगासर रस्त्याच्या सायडीक वयता. हांगासर मेन म्हटल्यार रातच्या टायमार लायट्यो नासता, तशी हांगा CCTV कॅमेरा घातलेलो ना, आनी मेन म्हटल्यार कोणाक काय पडलेलें ना. CCTV कडेन इतल्याच मागता जो कचऱ्याची ढीग हांगा रस्त्याच्या देगेक मारले जाता. हांगा वास असो येता की कुत्रे मांजरां हांगासर तो कचरो घेवन रस्त्याचेर येता. तशेंच गाडयो ज्यो वयता तांकां त्रास जाल्लो आसा. जे मेन ऑथॉरिटी कडेन आहा ते हांव इतलेंच मागता की हे कचरो जे उडयता तेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन घेवचें, खंय ना हांकां फायन घालची. प्रायमा खातीर रेणुका ताळगांवकर. अटल बिहारी वाजपेयीन आपले ठाम विचार आणि विद्वत्तेच्या बळग्यार महत्वाचे निर्णय घेऊन ते प्रत्यक्ष कृतीत हाडत संवसारा मुखार भारताची मान ताट केली. अशा उतरांनी भाजपाचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान भारताचो आदलो प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयीचो गौरव केलो. भारतीय जनता पार्टीन सालिगांवा अटल स्मृती संमेलन घडोवन हाडलें. ह्या निमतान देशाचो आदलो कविमनाचो प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयीच्यो यादी जागयल्यो. निकत्याच जावन गेल्ले झेडपी वेंचणुकेंत जैत मेळयल्या उपरांत भाजपा उमेदवारांचो हेच माचयेर भोवमान केलो. पळयात ते खीण. भितर बसतले, मॉनिटर करतले, टायमींग घालतले, वयर पयले सॅटेलायट आसा न्ही ते सगळे कळटा. आनी हें करपाक अर्द वरां काम न्ही, हें करपाक कितले जवळ जवळ 2 म्हयने काम. पण 2 म्हयने सुद्दां शत्रू म्हळ्यार त्या वटच्यान पाकिस्तान आसत आनी कोण आसत किंवा अमेरिका तांचे वयर सगळे सॅटेलायट आसा, तांकां कोणाक वास लायनासतना हें सामकें अशें टीक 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 गळ्याचेर मोजून ते हें म्हणटात. तो पोखरांची टेस्ट जाली
आणि त्या दिसा कळ्ळें की भारतीय जनता पार्टीचे ह्या अटल बिहारी वाजपेयी पोखरणची टेस्ट केली आणि भारत माते नंबर 1 व्हरून दवरले आणि खंयच्याय दुश्मनाक ही सत्यता. कारगिल वॉर देशाच्या आमच्या स्वाभिमानाचेर हल्लो आशिल्लो त्या वेळाचेर. कारगिल वॉर जालें पाकिस्तानाच्या आणि त्या वॉरान भितर अनेक सैनीक दारातिर्दी पडले. कारगिल वॉर खूब दीस चल्लें आणि त्या वेळाचेर हें वॉर इतलें जाल्लें कोणें जाणटेल्यांनी केन्ना पयलीं घेरना पयल्यान आमकां कळटलें विमानां गांव गांव करून येतालीं वतालीं. पण ह्या वेळाचेर तशें नाशिल्लें, वेगळे तरेची युद्ध आशिल्लें आणि आमचेर एटॉमीक न्युक्लियर आमचेर हल्लो जावपाची भंय आशिल्ले. आणि त्या वेळाचेर आमी हें जिखले, कारगिल वॉर जिखले. ताका नांव आशिल्लें ऑपरेशन विजय आणि ते ऑपरेशन विजय सक्सेसफूल जालें आणि कारगिल वॉर जिखलें. अटल बिहारी वाजपेयीच्या दृढ निश्चय आणि संरक्षण क्षमतेन सिद्ध आशिल्ल्या ह्या गव्हर्मेंटान ते सिद्ध करून दाखयलें. अटल बिहारी वाजपेयीजी म्हाका दिसता जेन्ना भाजपाचें नांव येता तेन्ना सर्वप्रथम अटल बिहारी वाजपेयीचें नांव येता. 1980 जेन्ना आमचो पक्ष घडलो ते पयलीं अध्यक्षपद सांबाळटना अटल बिहारी वाजपेयीजी म्हणजे तेन्ना सुरवात जाल्लेली पार्टीची. तेन्ना ह्या नेटान जे अशे ह्या संख्येन कार्यकर्ते आशिल्ले तशे त्या टायमार कार्यकर्ते नाशिल्ले. पूण त्या टायमार तेंच्यांनी भविश्यवाणी केल्लेली की एक टायम येतलो जेन्ना आमचो भारत देश BJPचो सरकार आसतलो आनी मेजॉरिटीन सरकार आसतलो आनी आमचो पक्ष जो आसा हो जगांतलो सगळ्याकून व्हडलो पक्ष जातलो म्हणून. आनी म्हाका दिसता ती भविश्यवाणी आयज आमी सगळे जाण हांगा पळयतात. ज्या तरेन भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते ज्या तरेन तेंच्यांनी काम केलें, ज्या तरेन पक्ष वाडयलो, जगांतलो प्रथम सगळ्याकून व्हडलो पक्ष केलो आनी पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीचे हात बळकट करून आयज 3rd टायम आमी भारत देशान आमचो BJP सरकार स्ट्रॉंग सरकार पळयता. पूण ज्या मनशान हेजें बी रोयलेलें ताका आमी केन्नाच विसरूंक फावना. ताका लागून आमी काल तेंची याद केल्याच. पूण आतां फुडें हे सगळें पुराय वर्स जें आसा हें आमी अटल बिहारी वाजपेयीक डेडिकेट करून तेंच्या उगडासान तेंचे विचार जे आसा हे विचार फुडें व्हरून हे पुराय वर्ष आमी काम करतले. आनी हेकाच लागून आमी आयचो अटल स्मृती वर्ष हे आमी साजरो करता, सुरवात करता म्हटलें जाता. फोंड्या पुलीस स्टेशनान प्रबोज क्लब आणि अमराई महिला मंडळाच्या सहकार्यान फोंड्याच्या सावित्री हॉलात ज्येष्ठ नागरिकांचो मेळावो घडोवन हाडलो. उक्तावण सोहळ्याक रिटायर्ड DYSP CL पाटील तशेंच SP मनोज म्हाड्डोळकार, ॲडव्होकेट अरुणा मामलेदार, राजेश साखळकार, फोंड्या DYSP शिवराम वांयगणकर, PI विश्वनाथ कवळेकर, PI योगेश सावंत हजर आसले. या कार्यक्रमात ज्येष्ठ नागरिकांच्या कल्याणाचेर भर दिल्लो. मनरिजवणेचे वेगवेगळे उपक्रम चलयले. पोलीस अधिकाऱ्यांनी ज्येष्ठ नागरिकांक मार्गदर्शक तत्वां आणि सुरक्षेच्यो टिप्स दिल्यो. आदर आणि कदर हेंचे भान दवरून एकूण कार्यावळ तयार केल्ली. कारण अशें की आमचे सिनियर सिटीजन्स ते 2-3दा माझ्या ऑफिसात येयले आणि तेन्ना आमकां सांगलें आमकां पुलिसाचो भंय दिसता. पुलिस स्टेशनार येवपाक भंय दिसता. मागीर तेंकां हांवें सांगलें पुलीस स्टेशनार येवपाक कोणाचोच भंय ना आणि पुलीस हे आमी सारखे जनतेचे सेवक आसता आणि आमी फ्रेंड आसता सारखे. ताका लागून हो प्रोग्राम घडोवपाचो कारण एक मेन उद्देश. आमच्या एरियेन हांव एज अ इंचार्ज म्हणून एरियेन हांवें पळयलें की सिनियर सिटीजन खूबशे आसा आणि अशे सिनियर सिटीजन आसा एज ऑफ नाव 58 सिनियर सिटीजन आमच्या म्हाज्या एरियेन आसा जेका कोण ना. ते आर स्टेइंग अलोन. ताका लागून हांव माझे सगळ्या स्टाफाक हांवें इंस्ट्रक्शन दिलें, डायरेक्शन दिलें आसा की ते एवरी डे एटलिस्ट विकान 3दा तरी विजीट करतले. तांकां कितें गरज आसता, तांकां मेडिसीन कितें जाय, तेंचे आनी बाकीचे तेंचे गरजो कितें आसा. ताका लागून ताका हांवें म्हाज्या स्टाफाक स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन दिलें आसा की एटलिस्ट विकान 3दा तरी ते विजीट करतात. प्रोग्राम करपाचो मेन उद्देश हो की आमी जाणट्यांक आमच्या सिनियर सिटीजनांक आमी अवेअरनेस इन द सेन्स आमी ट्रॅफिक अवेअरनेस आसता. बाकीचे तेंचे रायट्स कितें आनी तेंकां फॅसिलिटीज कितें आसा, तांकां स्किम्स कितें आसा, ह्यो सगळ्यो स्किम्स आमी तुमच्या मुखार मेळो ही संकल्पनाच तितली गोड आनी गौरवाची. आयुष्यभर कुटुंबा खातीर, समाजा खातीर, देशा खातीर जाणें आपली जीण ओंपली तांकां पुन्हा एकदा एकठांय हाडून तांचे कडेन संवाद साधून
तांच्या वांगडा अनुभवाची देवाणघेवाण करून आपुलकीचे नाते घट्ट करून सामाजिक बांधिलकी सांभाळून तांकां मानसीक समाधान मेळोवन दिवपा खातीर गेल्या वर्सासान आमी हो मेळावो आयोजीत करता. आमकां खबर आसा की आमी 3 ऋणांक बांदलेली आसा अशें आमकां तज्ञानान आसा. पयलें ऋण मातृ ऋण, पितृ ऋण आनी गुरू ऋण. ताच्याय परस आनी एक ऋण आसता ते म्हणजे सामाजीक ऋण जे आमी विसरत चल्ला. पूण आज न्ही गेल्या वर्साच्यान फोंडा पोलीस स्टेशनान ह्याची पुरेपूर दखल घेतल्या. आपले कडल्यान ते खारीचो वांटो ते समाजा खातीर दिवपाक सोदतात आणि तो सुद्दां कशें ज्या समाजा खातीर हे लोक वावरल्या ते ज्येष्ठ आमचे नागरीक आसा तांकां एकठांय हाडया, त्यांच्या वांगडा उलोवया, त्यांचा आनंद तांकां दिवया, आमी तेंचे कडसून घेवया. कारण आनंद हो असो आसता तो सोदल्यार खंयच मेळचो ना, तो वाटल्यारूच मेळटा. म्हणून हो आनंद मेळटा. सुटपाचो असो काय बेगीन ना रे. आयज आनंदा सारकें एक्सप्लोर करपाचें सारकें एक म्हणल्यार लोकांनी पॉझिटिव्ह घेवपाक जाय. जेन्ना एखादो क्रायम घडलेलो आसता तो लोकां कडेन दाखयलो वयता तेजे वयल्यान लोकांनी आपूण सादूर रावपाक जाय की असल्या लोकां वांगडा कशें वागपाचें. एखादो कोणी कॉपी करपाक चिंतता ताका दॅट इज डिफिकल्ट 8%. पूण लोक जर असल्या लोकांक पयलींच आयडेंटिफाय करता की हो मनीस आपणाक फटोवपाक लागला, आपणाक लुटपाक जाल्यार ते लोक हेजे वांगडा शिकतले की वेरियस क्रिमिनल थेरीज आहा दॅट इज टू एज्युकेट पीपल. एक ते क्रायम जाता जे आतां सायबर क्रायम जाता तेजेरूय येता. पूण लोकांनी आपले कडेन जावचें न्ही हेची केअर घेवपाक जाय. हे सगळे लोक काय क्रिमिनल ना आनी क्रिमिनल 1-2 आसता. जेन्ना तो ट्राय करतलो तेन्ना लोकांक कळटलें की बाबा आपूण हेजे आपणाक खबर आहा ही स्टोरी. सो एक वेळेचेर ते पुलीस म्हणल्यार पुलीस आपलें काम करता. सायबर क्रायम कितें आहा सायबर ऑनलायन जाता ते भितरल्या भितर जाता. काही लोक कितें जाता लजाक लागून सांगपाक येना तूं कसो लुटलो गेलो ते तातूंत आतां ते व्हिडिओचे काडटा, व्हिडिओ कॉल करून हे करता, ब्लॅकमेलिंग करता आनी हनी ट्रॅप म्हणटा ते. सो तितून लोक भिता आनी पयशे बी येवपाचें कांय गरज ना लोकांनी. डायरेक्ट येवपाचें पुलीस सुद्दां सांगता. पुलीस सुद्दां हेतून सगळ्यात प्रॉब्लम सॉल्व जाता. कित्याक तूं जर तसोच उरलो जाल्यार तूं पयशे काबार करता तुका जीव घालता. सुसायडीक गेला खूब लोकांनी लजाक लागता. ते लज बी कांय धरपाचें ना. कित्याक सोशल मिडिया हे आसा पयशेय लिंक येता आनी कोणी तूं व्हिडिओ कॉल करता. समज बाय चान्स तूं व्हिडिओ पळयलो ताका रिस्पॉन्ड केलो इट्स नॉट युअर मिस्टेक. तुजी जर अर्दी बॉडी यूज करून जर कितें तूं हें करता जाल्यार यू डोंट केअर दॅट. तूं हेजे फुडें आयिल्लो जाल्यार तूं क्लियर आसता. इट कॅन बी कंट्रोल्ड. लोकांक जागृताय जाय. हालींच जाल्ले जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंत नावेली मतदारसंघात भाजपाक हार सोंसची पडली. नावेलीचो आमदार उल्हास तुयेकारान विश्लेशण करतना भाजप कार्यकर्ते मतदान करपाक व्हडा प्रमाणात भायर सरले नात देखून पक्ष हारलो अशें रजाव सांगलें. हारले तरी तुयेकारान फुडारा खर विस्वास उक्तायलो. दरेके वेंचणुकेत मतदार वेगळे तरेन मुल्यांकन करता अशें सांगून येवपी विधानसभा वेंचणुकेत नावेलचे लोक पुराय भोवमत दितले अशी आस्त उक्तायली. गोंयभर भाजपान केल्ले उदरगतीच्या वावराचो विचार केलो जाल्यार फुडल्या विधानसभा वेंचणुकांनी मतदारा कडल्यान स्पश्ट भोवमत मेळटलें असो विस्वास पक्षाक आसा अशें तुयेकारान सांगलें. ह्या वेळाचेर आमचे सत्यविजय नायक एक कॅन्डिडेट आसलेले आनी आमचो कॅन्डिडेट तेजे बरोबर हांव सुद्दां डोर टू डोर कॅम्पेनिंग केलां. बट म्हाका दिसता 90% सुद्दां लोकांक मेळ्ळे अशें म्हटलें जाता. त्या बरोबर आमी सगळीं आमचे जे कितें डेव्हलपमेंट केलां त्या भरोसाचेर आमी लोकां मदीं गेले. लोकांचो बरो उत्कृश्ट प्रतिसाद आसलो. फक्त इलेक्शना दिसा मातशे आमचे जे BJPचे वोटर आसले ते खंय तरी खूब कडेन अशे बूथ वायज जर आमी जेन्ना पळयले तेन्ना एक 2-3 बूथ जाल्ले ते आमचे स्ट्रॉंग व्हडले बूथ आसलेले त्या बुथाचेर आमकां मातशी कमी मतां पडली. कित्याक लागून तुमी तिकीट चेंज केली म्हणटा अशें कितें ना कारण म्हणजे कशें लोकांचो सुद्दां केन्ना केन्ना कितें जाता जिखता आपली 2 मतां ना पडल्यार चलता अशें म्हणून समजून कोण तरी भायर सरोना लोक अशें एक जालां. पूण आतां ओवरऑल गेल्यार पळयल्यार आमकां वोटींग आमची पर्संटेज वाडल्या. आमकां लास्ट टायम झडपीक 4,000 मतां पडलेली. हे फावटी आमकां 5,900 सुमार पडले आमकां.
तुमच्या कॅन्डिडेटान एक स्टेटमेंट केलं की बीजेपीचे थोडे तुमच्या विरुद्ध वावरले, कशें जालें? म्हणजे ताका एक 10 जाण कार्यकर्ते त्यांनी पळयल्ले आसतले की जेणे काम करूना म्हणून तेणी त्या रागाभराचेर तो उलयलो आसतलो. पूण केन्ना केन्ना सदांच अशें आसता की 100 100 लोक आपणाकूच काम करतले अशें आसना. ते खंय तरी उंच सकयल सदां आसतात, प्रत्येक मतदारसंघात तशें घडटाच. पूण आमी तशें पळोवपाक गेल्यार सगळे बरें काम केलेलें. एक काही कडेन आमचे मातशें गणित हारले इतल्या खातीर, पूण आमी तशें पळोवपाक गेल्यार वोटींग पर्संटेज आमची चड आसा. आतां एक रिजल्ट मातसो हें जालो, आतां 27 कशें पळयता? ही सेमी फायनल एक जाल्ली आसा तुमचे खातीर, 27 कशें आसता, लोकांचें एक हें आसता की MP इलेक्शनाक लोक दुसरे नजरेन पळयता. ते राष्ट्रीय इलेक्शन आसता. मागीर MLA इलेक्शनाक लोक दुसरे भशेन पळयता. पंचायत इलेक्शनाक लोक दुसरे भशेन पळयता. ZP इलेक्शनाक दुसरे भशेन पळयता. केन्ना केन्ना अशें आसता की पंचायत इलेक्शनाक लोक तो खंयच्या पक्षाचो म्हणून पळयना, तो आपणाक वाड्यार कितलो पावता तें पळोवन लोक तांकां वोटींग करता. तेन्ना पक्ष म्हणून अशें पळयनासतना लोक व्यक्ती म्हणून पळयतात. त्या खातीर पंचायत इलेक्शन जाल्यार ZP इलेक्शनाची डिफरंट आसता. आनी आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम TVची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ TVचेर. पळयत रावात प्रायम.